महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक, अर्गां देवा बापाक, अर्गां जेजू क्रिस्ताक, अर्गां पवित्रत्म्याक, अर्गां त्रिएका देवाक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुमचे दीग सोंसणिकाये वरवीं तुमी तुमचे जीव रक्तेल्यात. कित्याक रक्तेल्यात? तुमच्या दीग सोंसणिकाये वरवीं तुमचे जीव तुमी रक्तेल्यात. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, ह्या दिसांनी जायतो पावस येता न्ही. जायती न्हंयो भरल्यात, तळीं भरल्यांत, बांयो भरल्यात आनी सगळें भरण वमता. पूण थंयसर एक जागृतकाय दितात न्ही. थंय वचनाकात, थंय देवा नाकात, थंय बसनाकात, घराच रावा, रस्त्यांनी वचनाकात, थंय गुड्या कोसळटात, अशें सगळी जागृतताय दितात न्ही. कोण ही जागृतकाय स्विकार करता तो सेफ आसा वय मू. कोण जागृत म्हणजे ती दिल्ली जागृत स्विकार करना जाल्यार आमी कश्टान पडटा, मात्र जीव येता. देखून कोण सोंसणिकायेन हें स्विकार करता पळय. आमी सकाळीं उतार आयकलां उत्पत्ती पुस्तक अवस्वर 19 वळ 17 लोटाक आनी ताच्या बायलेक सरस्पर देव एक 17 दिता की ना? 17 दिता. पूण पळय थंयसर लोट ती 17 स्विकार करता. वसा रावा नाकात, वसत जंय रावल्यार तुमी नासतल्यात. एक मिनट आयकुया पयलें. तांकां भायर हाडटस दुतां पैकी एकल्यान म्हणलें, जेनेसीस चॅप्टर 19:17 तुजो जीव राखचे खातीर पळोवन वच, पाटी पळय नाका आनी केई फालक्यांनी रावा नाका, दोंगरा वयर धांवून वच. पळया खंयसर रावा नाका, धांवून वचू. कित्याक ही 17 वयमू. पळया थंयसर उत्पत्ती पुस्तक सुरवेरस देवान मनशाक एक 17 दिल्ली वयमू. ती ताणी सोंसणिकायन केदोळ म्हणसर ती स्विकार केली, तेदोळ म्हणसर सुरक्षीत आसली. पूण जेन्ना पळया थंयसर दुस्मान येता, देंवसार येता आनी हे वेक नाडटा आसतना कितें देवान सांगिल्लीं उतरां तेंच देंवसार वयमू. सकाळचे कोण आयकलां वयमू. सैतानाचो वेश घालून देव दितात वयमू. हांगाय तेंच जाता. पळया न्ही ताची सोंसणिकाय तो आसुल्लो, सुरक्षीत आसुल्लो. जेन्ना ताची सोंसणिकाय सुकली ती कश्टान पडली. आमी तुमी मागीर वचा उत्पत्ती अवस्वर 3 थंय एक तर मुखार आमी आयकल्यार सगळें आसा. कित्याक ती 34 वळ वास, जेनेसीस चॅप्टर 3:4 वास. तेन्ना सोरपान स्त्रियेक म्हणलें, ना तुमी मरची ना, तुमी मरची नात. देव हे जाणा. जेन्ना तुमी ते खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, थंयसर मुखार आयकलां तुमी उपरांत आयकलां. कित्याक सरस्पर देवान सांगिल्लें उतर तांणी स्विकार केल्लें ती सुरक्षीत आसली. जेन्ना तांची सोंसणिकाय सुकली वयमू, ती सोंसणिकाय सुकली देखून ती पडली. आज तुमी साक्षी, तुमी 3 साक्षी आयकल्यो वयमू. कोणाचेर विश्वास दवरलो तांणी? आमी कोणाचेर विश्वास दवरला? ह्या भावान आत्तां न्ही 3-4 भावांनी सांगून सोडले न्ही. तांच्या मदल्या हांगा एकलो आसा न्ही. म्हळ्यार अर्थ कितें आमकां? म्हळ्यार हो विश्वास कोणाचेर? कोणाचेर म्हळ्यार त्या सरस्पराचेर म्हणजे जेजूचेर विश्वास दवरला तो मात्र उक्त्यान उलोवंक शकता, धैर्यान उलोवंक शकता मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून ही सोंसणिकाय न्ही पळया आमी म्हळ्यार अर्थ कितें म्हळ्यार जागृत रावंक सांगोनी आमी जागृत जायना जाल्यार अशें घडटा. अशेंच घडटा. एक व्हिडिओ हांवें पळयलो. दर्या देगेर लारां आजकाल इतलीं उसांबळ आसात. थंयसर गड घाल्या, थंय तांबडे बावटे बांदल्यात, रिब्बानां घाल्यात. आतां वाऱ्याक रिब्बानां कुडके जावन गेल्यात. पूण थंय बावटे आसात ना जाल्यार ती तसली लारां पळयतना कोणी देंवता गी. देवाचो मोग म्हणजे आमी मागणें करतना आमी दोळे कितें करता? धांपता वयमू. देवाचो मोग पळय आमकां दोळे धांपयता. संवसाराचो मोग आमकां दोळे धांपयता. खळीत आसा गी. संवसाराचो मोग दोळे धांपयता. खळीत आसा गी. एक सोलो आनी एक चली मोग करता जाल्यार कितें करता? पटलून जाता, दोळे उक्ते दवरता, दोळे धांपतात. ब्रदर तुमकां बरो अनुभव आसा, तुमी मनशात तुमकां आसा अनुभव. आजकाल अनुभव खाजर जाल्ल्यांक न्ही, खाजर जायनातल्या सगळो अनुभव आसा. इस्कालान पुरो शिकयतात म्हणटात. म्हाका तें आयकोन ताच्या बद्दल आमच्या काळार तें बरें शिकयनातलें. आतां सगळें हांगा आमी कितले जागले आयकल्यात. पूण पळया मोगाच्या भावा भयणो कितें तुमकां सांगूंक सोदता म्हळ्यार पळया सोंसणीक म्हणजे सुकली जाल्यार कितें घडटा पळया. एक दादलो, एक तरणाटो सोलो आनी एक तरणाटी चली. दर्याची लारां अशीं उसांबळ आसात आनी वचून तिशीन इशीन त्या उदकांत धांवतात.
आणि धांवन धांवन एकामेका पटलून धरतात. उडत तुम्ही आयकलें की सूर्य उद येता आनी आसता तेग बुडता वय मू. ही कितें करतात की म्हळ्यार चेडो दर्याक पळोवन आसा आनी चेडू रेवेक मात थडीक इशीन पळोवन आसात आनी ती मोगांत अशीं जाल्यार दोळ्या दोगांयचे दांपल्यात. आतां मुखार पळयल्या म्हणजे थडीक पळयल्याक पाटी कितें दिसना, पूण पाटीन दर्या पळय साल्याक दिसता की ना, पूण साल्याच्या मोगांत साल्याचे दोळे दांपल्यात, चलयेचे दोळे दांपल्यात आनी जाल्यार लार आयलां आनी हांचेर पडलें आनी हांचेर पडल्या वरी कितें जालें, हाच्या हातांतलें चेडूं सुटलें आनी चेडूं गेलें. आतांच जालें 2 दिसां पयलें जालें घडीत तें काणी न्ही. सत्राय दिल्या, सत्राय आसा, तुमचो जीव तुमी खाण सोडतात, पूण जागृतेन ही सत्राय तुमी स्विकार करतात तर, सोंसणीकान स्विकार करतात तर जेजू कितें म्हणटा लुकाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 20 आनी 1 ओळ 19 वास. लूक 21:19 वास. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 20 आनी 1 ओळ 19. तुमची दीग सोंसणीकाये वरवीं, पळया तुमच्या दीग सोंसणीकाये वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतल्या, तुमचे जीव तुमी राखतल्या. हांवें तुमकां दाखलो दिलो वय मू. जर ती सोंसणीकाय आसली जाल्यार आयकोनचें पेशन्स आसलें जाल्यार वय मू ती राखते की ना जीव, तांचो जीव राखते की ना ती राखते वय मू. आमकां आज तांच्या मुखार आमकां शिकोवंक आसा म्हाकाच्या भावा म्हणून, ही सोंसणीकाय तुका आनी म्हाका कित्याक जाय. ही संवसाराची सोंसणीकाय अशी जाल्यार देवाची सोंसणीकाय देवचो सोंसणीक जाला आनी ताच्या सोंसणीकाय जियोवच्या खातीर आज आमी आतां आयकतले. हांव पवित्र आत्म्याच्या फळां पैकी 9 फळां पैकी 4थें फळ जावन आसा सोंसणीकाय. देखून ह्या सोंसणीकाय विशयांत आमी आतां इल्लें आयकुया देवाचें उतर. देखून तें कांतार आसा न्ही, कर सोंसणीक कर दयाय, कर सोंसणीक कर दयाय, शेगुणांनी बरोवन म्हाका कर मोगाय, शेगुणांनी बरोवन. ते आनी एक अंत आसा, सोंसणी कर म्हाका सोंसणी कर, खालतो कर म्हाका खालतो कर, सोंसणी कर म्हाका सोंसणी कर, खालतो कर म्हाका खालतो कर. खालती जावंक सोंसणीक जावंक तयार आसात की? जर आमी खालती जाता तर खंडी सोंसणी जातली. हांव वचनाका म्हळ्यार आमी गेल्यार आमी बुडता, येता जीव येता. जायती घडीत आसात म्हाकाच्या भावा म्हणून, पूण आज सर्वस्पोर देव आपल्या सेवका मुखांत म्हणजे आपल्या पुता मुखांत कितें उलोवंक कशें व्हरता. तुवें आनी हांवें सोंसणीक खंय जाय जायती सोंसणीक हाजी शिकवण आमी आयकल्या वय मू. आमी आयकता मात्र म्हाकाच्या भावा म्हणून तुजें आनी म्हज्या जिवितांत तें घडोवंक आसा. म्हणून त्या भावान क्लोडिनाक आतां सांगलें न्ही, जर म्हज्या जिवितांत हांव पयलें म्हाका सोंसणीक म्हणलें सोंसणीक सोडा, तें कितें म्हणलें खळीत नातलो मनीस म्हाकाच्या भावा म्हणून. एक खंय ल्हान सकाळचे शिकवणे बाबा विक्रमान सांगलां, ल्हान संगतीन आमी पडटा आनी म्हजें एक विकनेस आसा, ल्हान संगत म्हाका सोसूंक जायनातलें. व्हड व्हड कितें आसा जाल्यार सोसून व्हरतालो. ल्हान चूर दुखल्यार तक्षणांच देदेस परूस. पूण मोगाच्या भावा भण तुमकां मुपल्यान त्या शिकवण्यान कळटलें देवाची दयाळाय कितली आसा म्हणून. ह्या जिवितांत मोगाच्या भावा भण सोसूंक एक म्हाका जायनातलें. त्या म्हळ्यार असलो राग इश्ट मनीस मोगाच्या भावा म्हणून. पूण एका घडये उपरांत मागीर तो राग ना, मागीर चलता. लांब वेळ वचना, सट्ट मेळटा 15 मिनटां. म्हज्या ह्या रागा वरवीं एक पटी घरा म्हज्या बाबाच्या घरांत पुरा दारी आसले, पुरा म्हण सोडले हांवें. हें कांय फोट गजल न्ही. मस्त वर्सां पयलें काज जावन जाल्यार 2-4 वर्सां 2-3 वर्सां जाल्यार मात 2 वर्सां जाल्यार मात्र म्हजी बायल दाळे सोरो पियेनातलो तुगो मेळो अशें म्हणून आयलो आयलो सोयरीक सोडटलो. म्हळ्यार पयलेंच 18 वर्सां जावनात, ताच्या पयलेच सोयरीक येताल्यो म्हज्या बायलेक. यो पियेतालो म्हूण सोडला. पियेना म्हणल्यार म्हाका धरलो. वो इतलो पियेता वो भाणां भितर गेलो म्हण म्हाका मागीर खास जाता उपरांतच कळ्ळें. खास जाल्यार उपरांत कळ्ळें वो सोरो पिया न्ही, सोरो पियेता न्ही, वो सोरो पुत्तू पियेता म्हणून. आनी जाल्यार रागान मोगाच्या भावा म्हणून येदो व्हडलो नार एक पुटी नार काडतना आमच्या जालान भरताले तो व्हडलो माड खातरलो रागान खातरले. हें इतलें पण गेल्यार म्हाका सोसूंक जावना राग तो.
चिल्लर सांगत 4 पिढ्या वरता म्हणले बाबान वर म्हणले आणि हांव सांजे आयतारा मिसातान येवन त्या पिढ्या व्हरूंक आयिल्ल्या टायमार बाप पियोन आयलो आनी तुवें व्हरलो जो म्हणलें म्हजी पळय जर जायत बाबा चल्लो जाल्यार खाई जाता ना त्या नागड्या वचून त्या पुलीस स्टेशनार पडची गरज नासली म्हाका पूण वो राग तोड फिरवो ना तो माड कातरून गेलो माड कातरतना मुखार ती बिडयेची चेडवां आयली पळय ती चेडवां वो फरबले 10 मालपर त्या जाल्यार म्हजो राग फिरवलो ते चेडवां पळोवन म्हजो राग फिरलो सुटलो थंय सुटलो मागीर पुलिसांनी जेलां घालतना मागीर ते भितर बस हांव कितें तुमकां सांगता म्हळ्यार हें आमच्या जिणेंत जालां देखून तुमकां आज हांव मुखार साक्ष दिवंक शकता आनी कशें ह्या ही सोशणीकाय म्हाका कशी मेळ्ळी म्हणून देवाचें उतर कशें त्या क्लॉडीन सांगलें हांगा ह्या तळार येवन हांव शिकलो म्हाका भावा भयण मात्र न्ही त्या सरस्परा देवान म्हाका कुरपा दिली ती सोशणीकाय जोडूंक जर ती सोशणीकाय म्हजे थंय नातली जाल्यार देवाचें उतर म्हजे थंय नातलें जाल्यार हांव खंयसर पिसो जावं कसो तो भाव सकाळीं गेलो हांव कितले दीस गुड्या आसलो बाबा खंय हांव भाव कितें तो वती आसा घारां सोदतालीं हांव ना वो खंय गेला पियो न्हिदला खंय गुड्यार खंयच्या खंयच्या जाग्यांनी एक तास त्या दिसाच्या घडीत तुमच्या मुखार वेळ ना म्हाका सांगू काल्याक धाकल्या खातीर सांगचें हांव पिवन टायट जालां नाका वसा नाका घरा पुरा बोब म्हणजे बायल्यान सांगलें वसा नाका म्हळ्यार म्हाका काय उडास आसा वसा नाका ताणी सांगलें म्हणून वय आनी खंय सोरो उकडून राना पावस असलो शिरांजारी सो पावसाक राती 12 वरां गेल्ले आमी कोणाच्या रागा कोणाच्या हितला वयर गुड्यार वचून तें बाण उकळून हाडूंक म्हणून पिवन टायटा पूण जालें कितें बाणी ना आमी ना वयर तो निसोन पडलो सकयल व्हडल्या बांयत म्हज्या सांगात आयिल्ले कोणी नात कोण आसलो म्हज्या सांगात ते धाडकळीत ना तेन्ना सोशणें कांय ना एक मार अशंत व्हड कोण ल्हान कोण पळोवंक ना म्हाका कितें बगता तेंच करचें आशिल्लें पूण मोगाच्या भावा भयणो ही सोशणीकाय देखून पळया आज त्या सोशणीकाय विशयी आमी आयकुया खंयच्याच हांवें तुवें चड सोशणीकाय जायचें म्हणून देवाचें उतर सांगता सिराकाचो बूक अवसर 20 आनी 9 8वी वळ वास सिराक 29:8 आमी आयकुया दुबळ्यांक सोशणीकाय दाखय तुमकां कळटलें मुखार ह्या दुबळ्यांतय तुमी सोशणीकाय दाखयल्या वरवीं तुमकां कसलें इनाम कितें तुमकां बरेंपण आसा म्हण तुमकां मुखार कळटलें आमकां हांगासर लोकांच्या ह्या संवसाराच्या चिडको नासल्यान कळना दुबळो न्ही तो येता न्ही ताका दान सोडया ओ तो आयलो न्ही वच रे परवा या रे आनी एका जाळे रे म्हणटा आमी पूण हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा आयकुया तरी पूण दुबळ्यांक सोशणीकाय दाखय तुझ्या उदारपणाची वाट पळोवन रावूंक तांकां दिनाका वळ्या मोगाच्या भावा भयण दुबळ्यांक सोशणीकाय दाखय तुजें उदारपण तांकां वाट तांचे वळयनाका आज्ञांक पाळो दिव गरिबांक कुमोक कर वळ्या मोगाच्या भावा भयण गरिबांतय तूं उदारपण जा गरिबांतय तुजी सोशणीकाय दाखय तो गरीब म्हण ताका तूं लोटून घालिनाका कित्याक गरिबांचें मागणें देव आयकतलो म्हणटा देवाचें उतर कोण गरीब आसा ताका कोणूच आदार ना ताचें मागणें वयर कुपां तोपतलें सरस्पर देव वयर तां पळयतालो आंगा कोरडांनी म्हणून बिलियन आयकलां न्ही काल पोर काजर जालें न्ही बिलियनार ताचें मागणें आयकोवचें ना खंय नातल्ल्या त्या दुबळ्या लाजाराचें मागणें देवाक पावलें मोगाच्या भावा भयणीनो आज तांच्या मदलो एक तूं आनी हांव जर आज आमी दुबळ्या थंय सोशणीकाय दाखयता आमी मुखार आयकुया तातूंत सिराकाच्या बुकांत अवसर 4 वळ 2:10 आमी आयकुया पण सारकें आमकां कळटलें मागीर आमी देवाच्या उतरां मुखार या आतां हें उतर आयकुया पयलें सिराक चॅप्टर 4:2-10 वास भुकेल्यांक दुखय नाका कश्टांत आसलेल्यांक चिडय नाका निराशेन भरलेल्यांक सतय नाका गरजेवंतांक दान दिवंक गळाय करिनाका गरजेवंतांक पावा न्ही गरजेवंतांक आनी अडचणींत असलेल्या भिवकऱ्यांचो तिरस्कार कोणी अडचणीत आसा भिवकुरो तो भिवकुरो भियेला ताका अडचणी आसा कश्ट आसात अनवर आसात तो भियेला मुखार येवन ताका दिसना कोणा कडेन सांगता म्हजे कश्ट म्हाका कोणा कडेन सांगूंक जायना सरस्परा हांव कितें करूं कोणा मुखार मी सांगता पूण कोण कश्टांत आसा दुखांत आसा ताका बुजवण दिया दुबळ्यांक पाठ करिनाका दुबळ्यांक पाठ करिनाका गरजेवंता वयली तुजी दिश्ट काडिनाका उडास दवरा मोगाच्या बा कोण गरजेंत आसात ताचे वयली दिश्ट काडिनाका ह्या वरवीं तुका बरेपण आसतलें आनी मुखार तुजे शिराब घालूंक कोणाकच अवकाश दिनाका मोगाच्या गरजेवंतांक जर तर तुका गळीत आसा एक मनीस गरजेंत आसा ती कसली गरज पयशांत म्हूण सांगना हांव खंयची ती गरज आत्मीक गरज कुडीची गरज थोडी बुकेन येतात कित्याक
कुडीचे खाणाक नाही जेवणाक नाही बघार तुझे उतार आयकोनची बुकू ती घेऊन येतात हांगासर हांगा दिवान तेवान असताना कितली जाणां पयस पयस येताली म्हाकाच्या भावा भयणो पाद्रा वेळार साला विसरून पाद्रा म्हणटालो हांव कांय करूं शकना पूण करूंक सोकसो एकलो आसा तो जेजू आसा तुमी येया शुक्रारा सोनवारा हांगा रेतीरेको येया देवाचें उतर आयकोंक येया तुमची सगळीं दुखां तो पुसून काडटलो वय मू आज तें उतर आयकलां एक पूण आयका मॅथ्यू 11:29 माते वचून शिपोरता वचून 11:29 एकलो आसा तो तुमकां बरो करतलो ताच्या पांया तळे या ताचे ससी येया म्हाकाय ताचे ससी येया म्हण आपयान आयिल्ले त्या वरवीं म्हाका बाबा म्हणून आज ह्या सोशणिकायन संतोषान समाधान कितें देवाची ती पळयतात म्हजी फळां आज जडचें भाग तूं खंयसर वचू हांगा वचू थंय वचू परगा वचू युरोपाक वचू खंयसर दर्याच्या पलतडी वचू दोंगरा चड सर्वेस्पर तुज्या सोव्या आसतलो सर्वेस्पराक तूं घे वास मुजेजू तुमच्या खांदार घे आनी मुजे लागचे शिकाव कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें बऱ्या मोगाच्या भावा भयणो हे ताचे लागीं आसा देखून ताचे तान आमी जोडी जाय आतां पाटी या आनी वास कित्याक आपूण कश्टांत आसतना कोणी तुजे शिराप घालीत जाल्यार ताचो रसनार ताचे प्रार्थना आयकतलो एकलो गरजेवंत आसा तुज्या कडेन आसा म्हूण त्या गरजे वता कळीत आसा वय मू आतां एकलो कोणीय तो जावन दी आतां एका मनशाडे विचारूंक येता जाल्यार ताका कळीत आसा की ना डायरेक्ट ताका कळटा खंडीत काय आसतले इल्ले म्हण आसतले खाई येणार ताच्या पॉकेट मनी म्हणून काले म्हण दवरतलो खंडीत म्हाका हो दितलो म्हूण वचोन तूं चिंत एक म्हाका 500 रुपया खंडीत दितलो थंय वचोन तुका 10 रुपया दिवन फाटी धाडल्या कितें म्हणटाय तूं इतले आसोनी पळय आनी म्हाका दिले इतले तिगी ताणें तितले चिंतल्या बरो मागीर तुका खाई येना म्हाकाच्या भावा भयणीनो देवातान आदार सुकता हांव आतां कितें वास सबींत मोगा पात्र जावंक प्रयत्न कर वडा मुखार तुजी तकली बागय दुबल्या वडा मुखार तुजी तकली बागय वय मू आमी आवय बापायच्या शिकोवण आयकत आसतना प्रायवंत मुखार उबे रावन उठोन उबे रावा म्हणजे कितें वाचलें सबींत मोगा पात्र जावंक प्रयत्न कर वडा मुखार तुजी तकली बागय दुबल्याक कान दी मोवाळायेन दुबळ्याक कान दी मोवाळायेन ताच्या नमस्काराक जाप आता कसलो नमस्कार वो नमस्कार नाही तुम्ही चिंतू नाका तो नमस्कार नाही तोची गरज घेवन तो कित्याक आयला तुजे सरसी आमी कितल्या पयसता न्हू एका मनशा लागीं मेळोंक वता जाल्यार कित्याक हांगा पळय आतां हांव हांगा लागीं आसा पयलें पुत्तूर आसलो म्हजी गरज कळोवंक कोणा मेळोंक येतालो जेजूक मेळोंक येतालो मोगाच्या आमी कित्याक येता आमची गरज कमी येता वय मू तर एक मनीस तुज्या सरशी येता जाल्यार म्हजे सरशी येता जाल्यार ताच्या गरजेन तो येता त्या वेळार ताका मोवाळेन सांग ताचें मन दुखय नाका तो जर तर मन दुखोवन पाटी गेलो ताचें दूख तुजेर म्हजेर हें आमकां नाका ही सोशणिकाय तुवें आनी हांवें शिकोवंक आसा मोगाच्या भावळ कितें वाचलें दुबल्याक कांदी मोवाळायेन ताच्या नमस्काराक जाप ताच्या नमस्काराक म्हणजे ताच्या उतरांक तो कितें सांगता पळय तो खंयच्या गरजेन आयला पळय ताका कितें कश्ट आसात पळय आनी ताका सांग जेजू तुजे कश्ट परिहार करता एकलो आसा तुका बरें करतलो ताच्या मुखार सोशणिकाय घे आमसर नाका सोशणिकाय राव ये ताच्या पांयान तळा आनी दग्ध सोंसतल्या ताच्या दग्धीतल्याच्या हातांतलो सडय आनी न्याय करतना कावचे नाका अनार्थांक एक बापय कसो जाय अनाथांक एक बापय कसो जाय आनी ताचे आवयक एक दादलो कसो त्या प्रमाणे तसो सांबाळ कर तेन्ना तुमा हो ना तसो पूत कसो जातलो मोगाच्या भावा भयणो या दुबळ्यांक ताच्या नमस्काराक म्हणजे ताच्या गरजेंत ताच्या तूं आदाराक तूं पावता आसतना तूं महाोन्नत सारको तूं जातलोय ताका तूं मानवतलोय ताका मेसवतलोय तूं आनी तुजी आवय तुजो मोग करता ते तुजी आवय या तुजो बापय तुजो मोग करता त्या प्रसड सर्वेस्पर देव तुजो म्हजो मोग करतलो तुमकां कोणाचो मोग करूंक जाय कसो मोड सुरू आयकले वय मू आमी मागणें करतना देवाक संबंध म्हजो आनी देवाचो संबंध आमी एक जाताना आमी दोळे धामता वय मू मनशांचो संबंध एक दोळे धामता खंयचे दोळे धामतना सोम्या सवे आमी मग्न जाता आसतना आमचे जीव आमी राखतले मनशा सवे आमी चड संबंध लागीं येतना आमचो जीव येतलो देखून मोगाच्या भावा भयणो आतां ह्या सोशणिकाचें इनाम कितें अर्थ आसा की ना
आता इतले आमी ऐकलें आता हे सगळे दुबळ्याक बरें करा दान दिया तांच्या कश्टान पावा तांकां निराश करिनाका तांच्या गरजांत पावा हाचे ह्या खातीर तुमी सोंसणीक जाय जावचे जाल्यार असो परिणाम कितें आमकां खंय तरी बरेंपण आसा जे नाका कितें बरेंपण आसा जाणात की मोगाच्या भावा भयणो उजवाडाच्या राजांत बापा मुखार तुमी ताका अर्घ महिमा दितल्यात हें केलें हांव सांगना देवाचें उतर सांगता कोलोसे 1:11-12 कोलोसेकारांक बरोवन सांग पावल सांगता आवस्वर एक वळ 11-12 ऐकूया ताचे मैमी बरीत सत्तेन सर तारांनी तुम्ही बळवंत जावन येता पळया तुम्ही अशें केल्ल्या वरवीं तुम्ही बळवंत जातल्या सर सत्यान तुम्ही बळवंत जातल्यात आणि कष्टामध्ये उल्हास बरीत पळया कश्टामध्ये तुम्ही उल्हास बरी जातल्यात आज कष्ट आसात वय आमी कित्याक उल्हास बरीत आसा आज म्हजेर कष्ट आसात वय पीड आसा आमी सकाळच्यान देवाचें आयकलां वय मू आज हांव सोडसोडीत कितें आसा कित्याक उल्हास आसा काही व्हडा पाद्रा सांगलें न्ही गे आनी म्हाका इंग्लिशान सांगूंक येना कितले फावटी सांगलें आनी एक फावटी आनी 2 फावटी म्हाका आनी 3 फावटी सांगता आयकलें म्हाका थंयसर हे म्हाका बगल्लें बघाप म्हाका भावा भयणो आमी ह्या वरवीं जियेना त्या सरस्वराच्या उतरा वरवीं उडलच्या भयणीन सांगलें न्ही गी आल्या पाल्या वरवीं आमी बरीं जायना बघा देवाच्या एका उतरा वरवीं आमी बरीं जाता ही सोंसणी काय तुका आसा गी मोगाच्या आनी कितें वास मुखार वास दीक सोसणीकायेन आणि शांतीन बरोवन उजवाडाच्या राजांत आपल्या भक्तांक तयार दीक सोसणीकाय वरवीं उजवाडाच्या राजांत आपल्या भक्तिकांक तयार केल्ल्या दायजांत भागीदार जावचे देणे पळय भागीदार जावचे देणे तुमकां फावो खंयचे देणे तें पळयतात तुमी देणे मेळवा कितें तें सोसणीकाय वय मू हें देणे तुका कितें करता मुखार वास देणी तुमकां फावो केल्ल्या बापाक तुमी अर्घा दितेल्यात तुमी अर्घ उडो मेळकले वय मू आमी जीव आसतना सम्याची सरस्वराची स्तुती करूं शकता मेल्या मागीर जाता गी मेल्ल्या खातीर आमी मात करता तितल्यांत मेल्ल्या खातीर जीव वाले करतात ते कांय बरें पडना तातूंत कांय फायदो येना वेळ मात फाड देखून जीव आसतना तुमी करता जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो देखून मोगाच्या हें बरेंपण जेन्ना तूं आनी हांव त्या सरस्वरा मुखार सोंसणीकाय दाखयता पेल्याच्या गरजा आमी उडो पाद्या कशें आमकां दाखोवन दिलें 10 उपादेश कशे जेजून कशे बदलिले मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू सांगलें पळय कशें जसो हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग एकाच उपादेशान वय मू सगळे नियम सगळे जेजून बदलून सोडले मोगाच्या भावा भयणो कित्याक तो धनी तो वय मू कोण धनी सोमी धनी जावन आसा आमी एक उतार धर नासा आनी एक उतार आमी सोडता पूण जेजू म्हणटा ना बरें दुबळ्यांतय तुजी दिश्ट आसूं दी हांव सांगना देवाचें उतर सांगता दुबळ्यांतय तूं दयाळ जाताय सोंसणीकाय दाखयताय जाल्यार हाचें इनाम कितें जावन आसा उजवाडाच्या राजांत बापाक तुमी अर्घां दितेल्यात पळया मोगाच्या भावा भयणीनो पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2:20 बरें केल्ल्या खातीर तुमकां मान नाका सन्मान नाका जें कितें पळया तुमकां आयकूंक मेळटा जाल्यार तुमी सोंसणीकाय सोंसा म्हणटा देवाचें उतर आमी बरें केल्ल्या खातीर न्हय आमी वायट केल्ल्या खातीर आमकां कितेंय मेळटा पूण बरें केल्ल्या वरवीं तुका कितें आयकूंक मेळटा जाल्यार त्या झाडां तूं सोंसणीक जा वास तो वूल केल्ले सुखे खातीर तुका मार पडटना तूं सोंसणीकाय दाखयशी पूण हांतू तुका कितें होगलाप बदलाक बरें केल्ले खातीर तुका जर सोसूंक मेळ्ळें बरें केल्ल्या खातीर जर तुका सोसूंक मेळ्ळें आनी सोंसणीकायेन तुवें तें सोंसलें ह्या दाळा तें मेळ्ळें बरें केल्ल्या वेळार तूं बरें करता पळय हांगा कितलें सत आसा पळया जेजूची उतरां पळया जेन्ना तूं बरें करताय तुका आयकूंक मेळ्ळें तुका सोसूंक मेळ्ळें त्या दाळा तुवें सोंसणीकाय दाखयचें नाल्यार एका भयणीन म्हणलें न्ही म्हाका म्हणली हांगात दिता 2 गाण चल्या बसयल्या बरी म्हाका म्हजी तूं थुकल्या एक पटी फिरल्या मागीर उगत रावलो हे म्हाका बुट्टी जाल्यार बेश्टे तरी वाटण्याच्या वागा म्हाका घाल्याक तें अशें जावनूच मोगाच्या भावा भयणीनो आज तुमकां सत सांगता म्हज्या जिवितांत पळय आज देवाचें उतर कशें तें सोंसणीकाय दाखोवंक वय जेन्ना कितें जाता सोड तक्षणा सोम्याचो उडास ह्या उतरांचो उडास हेजे तुका कितें वाचलें
तुवें केल्ले चुकी खातीर तुका मार पडटना तूं ससणीकाय दाखयशी पूण हांतू तुका कितें होगला पूण बदलाक बरें केल्ले खातीर तुका जर सोसूंक मेळ्ळें आनी सोसणीकायेन तुवें तें सोसलें तेदवा जाल्यार देवाक तूं मानवताय. मोगाच्या बाबा पळय देवा केदाळ तूं मानवताय हे केदना तूं बरें करताय न्ही. आमी केदाळ म्हणटा न्ही, थोडी म्हणटात न्ही की तूं मागण्याक येताय तुका काल्याक पिडा, तूं इतली रिती करताय तुका काल्याक इतली पिडा. हे पळय तो खाय मागण्याक वसना खाय ना ताजें दीस येता ना गाडये बदलतात घरां बदलतात ताका आस्त ओड जाता. आसूं दी जावन दी तूं संतोश पाव. तूं तुज्या काळजांत कितें म्हणटात आठय नाका पूण तुका एक जागो तयार आसा हें उडास दवर वय मू. कित्याक सकाळीं आयकलां सर्व स्पर्धेव तूं खंय गेल्यार तुज्या सांगात आसा वय मू. जेजून सांगलां न्ही गे संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुज्या सांगात आसतलो म्हणा वय मू. हें तुका खचित आसा जाल्यार सोशणेकाय स्विकार कर. ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ನಾನಿರುವಾಗ ನನಗಾಗಿ ಯೇಸು ಜೀವಿಸುವಾಗ ನಾನಾತನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಈ ಗಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ, ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಈ ಗಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ. ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ನಾನಿರುವಾಗ ನನಗಾಗಿ ಯೇಸು ಜೀವಿಸುವಾಗ ನಾನಾತನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಈ ಗಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ, ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಈ ಗಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ. ಬಿಸಿಲಿರಲಿ ಮಳೆ ಇರಲಿ ಚಳಿ ಇರಲು ಯೇಸು ನನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಬಿಸಿಲಿರಲಿ ಮಳೆ ಇರಲಿ ಚಳಿ ಇರಲು ಯೇಸು ನನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಭಯವನ್ನು ಪಡೆದೆ ಹಾಡುವೆನು ಈ ಲೋಕದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ, ಭಯವನ್ನು ಪಡದೆ ಹಾಡುವೆನು ಈ ಲೋಕದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ, ಈ ಲೋಕದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ. ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ನಾನಿರುವಾಗ ನನಗಾಗಿ ಯೇಸು ಜೀವಿಸುವಾಗ ನಾನಾತನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಈ ಗಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ, ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಈ ಗಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ. ಅಭಯವ ನೀಡೆಂದು ಬೇಡುವೆನು ಶ್ರೀಯೇಸು ಪಾದಗಳಲ್ಲಿ, ಅಭಯವ ನೀಡೆಂದು ಬೇಡುವೆನು ಶ್ರೀಯೇಸು ಪಾದಗಳಲ್ಲಿ. ಹಾಡುವೆನು ಬೇಡುವೆನು ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನಲ್ಲಿಯೇ ಪ್ರಭುವೇ, ಹಾಡುವೆನು ಬೇಡುವೆನು ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನಲ್ಲಿಯೇ ಪ್ರಭುವೇ, ಹಾಡುವೆನು ಬೇಡುವೆನು ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನಲ್ಲಿಯೇ ಪ್ರಭುವೇ, ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನಲ್ಲಿಯೇ ಪ್ರಭುವೇ. म्हळ्यार अर्थ कितें कितें आसा? वत येवन दीत, पावस येवन दी, येवंक खावन दी. आमी हांगा बसोन सांगवी ना भायर पावस आसा, येव आसा, खंत आसा, बेजार आसा. पूण तांच्या खातीर पळया आज जायतीं जाणां येवंक अवकाश ना. सकाळीं तुमी आयकलां फोन करून ताणें सांगलां आमी हांगासर घरांत बसोन सोम्याची चारी कुशींनी उदकाच्या मदें आसा. मोगाच्या भाव म्हणून कितलीं घडितां तुमी पळयलां उदका मदें घरांक आसल्या अशें कडेन मेण कशें पिगळटा तशीं घरांक कोसळून पडलीं तुमी पळयलां वय मू. आज हांगा मागण्या घेवची कितलीं भाव भयणी त्या उदका मदें बसोन आसात. आज तांच्या खातीर आमी हांगा तावन सोशणेकायेन त्या सरस्परा मुखार आमचो उलो दवरन आसा वय मू. पळया मोगाच्या भावण आज तीं दुबळीं कितलीं गिरेस्त आसूं दीत तीं घरांत भायर सरून सकतीत की कितलो दूड वाचून दी. जावं पुरो पयशे आहले वयता हेलिकॉप्टर हाडटले सांगूंक जायना. वयता हेलिकॉप्टर हाडटाना दोरी तुटून पडले आसा जायते पळयल्यां तुमी. उकोल व्हरता दोरी कुडके मागीर काडून जाता गेली. पूण मोगाच्या भावा भयणी न्हू अशें जाल्यार सोशणेकाचें काळीज तुका म्हाका आसूंक जाय. त्या दाळा मात्र देखून मुखार आमी आयकुया. पळया हाका एक दाखलो जावन मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 5:40 आनी 4 मुखार आमी आयकुया.
40 आनी 8 ह्या दाखल्या खातीर मात आमकां आतां आमी आयकोवचें तें उतार मॅथ्यू 5:44-48 दुस्मानांचो मोगा विशयान थंयसर जेजू सांगता कित्याक कशें हांवें तुवें कित्याक ती सोशणीकाय कोणा तें दाखयचें म्हणल्या खातीर वास पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा आनी तुमकां दगदितल्या पासत मागा अशी तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्या. बळ्या दुस्मानांचो मोग करा म्हणजे कितें दुर्बळ्याक म्हळ्यार आदार नासलेल्याक आनी मुखार तो आपलो सूर्यो जशे बऱ्यांचेर तशे कोट्यांचेर उदेसो करता आनी जशी भाग्यवंतांचेर तशे पातक्यांचेर पावस वोत्ता. मुकली वळू तुमचो मोग तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करतात तर तुमकां कितें फायदो मुखार वास मात्र तुमी मोग करतात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत म्हूण बळ्या मोगाच्या बाबा जेजू उलयली उतरां ही तुमचो मोग करतल्यांचो मात तुमी मोग करता कितें फायदो तुमकां मेळत तितली सुंकागरी करतात देवान बाबार ती करतात न्ही सुंकागारी करतात न्ही तुमच्या भावांक मात्र तुमी सलाम करतात जाल्यार हेरा प्रास कितें वर्ते तुमी केल्ले परी जाले आन भावार्थी लेगून तितले करतात न्ही तर जसो तुमचो बाप दयाळ तो सोशणीक तशें तुमी जाया दयाळ तुमी जाया सोशणीक कित्याक सर्वेस्पोर देव सोशणीक जावन आसा. किर्तन 86 Psalm 86:15 पळया किर्तनाचो बूक आवास्वर 80:15 सर्वेस्पोर देव सोशणीक जावन आसा. पूण तूं सौम्या दयाल आनी काकुलतीचो देव तूं सोशणीक सर्वेस्पोर देव सोशणीक नहूम प्रवादीचें पुस्तक आवास्वर 1:3 सर्वेस्पोर सोशणीक पण तो सोशणीक जाला तर आमी कितली सोशणीक जाय मोगाच्या भावा आनी भयणी. नहूम 1:3 वास सर्वेस्पोर सोशणीक पूण पदवेन व्हरतो अपराध्यांक क्यास्त लायल्या सर्वेस्पोर सोशणीक पदवेन तो व्हरतो अपराध्यांक क्यास्त लायल्या प्रकार तो रावना तुफानांत आनी वादळांत तासो मारूक कुपां ताच्या पायांनी उठयलेली दूल. व्हड्या मोगाच्या बाबा म्हणटा आमकां कित्याक हांकार राग हें परा कित्याक ताच्या बदला सगळ्या सोम्या मुखार सोशणीक जावन जिवचें बरें वय मू आमी कितें दूड सर्वेस्वर पदवेन भरला तसो सोशणीक जाला म्हणटा देवाचें उतार देखून मोगाच्या भावा म्हणून पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2:20 आनी 20:3 म्हणसर आयकवया. सम्याची देख आमी घेजय आमी संवसाराच्या मनशांची देख नाका जावं पुरो सोम्याची देख ताणी घेतल्या पूण हांगासर आमकां सांगता जेजूस आमकां वाट दाखयता आमी कोणाची देख घेजय. पळय पेद्रूचें पयलें पत्र फर्स्ट लेटर ऑफ पीटर चॅप्टर 2:21-23 म्हणसर आमी आयकवया. तुमकां आपोवणें मेळ्ळां ह्याच खातीर कारण तुमचे पासून पयले क्रिस्तान कश्ट सोंसल्यात. क्रिस्तान कश्ट सोंसल्यात ताच्या मेटांनी तुमी सलच्याक हांवें आनी तुमी सगळ्यांनी सलच्याक ताणेंच तुमकां देख दिल्या. ताणेंच तुमकां एक देख दिल्या. ताणें कांय पाप आदारले ना आनी ताच्या तोंडांतावन कसलेंच कापाटीपण आयिल्लें ना. जेजूच्या तोंडांतान कसलेंच कापाटपण आयिल्लें ना. ताका सवल्या वेळार ताणें पाटी सवले ना. कांयच पाटी सवंक ना. ताका कश्ट येताना ताणें बेश्टयलें ना. बगार नीती प्रकार जडती करतल्याची कित्याक तो सोशणीक जालो नीती प्रकार जडती करतल्या जतनेक आपणाकच ताणें ओपून दिलें. कित्याक म्हाका थंयसर तें एक बसयल्लें जिवीत आसा जेजूस वळखलो आनी जेजून त्या सगळ्या सोशणीकायन सोंसलें घेना. देखून आमकां आनीकय सोशणीकाची चड गरज आसा म्हणटा देवाचें उतर. पेद्रू हेब्रेवां बरयलें पत्र अवस्वर 10:30 आमकां चड आनी चड ह्या सोशणीकाची गरज आसा आनीक आमी सोशणीकाय दाखय जाय. वास हिब्रू 10:36 देवाची कुशीकन ताणें बासयले जोडूंक तुमी पावय
जाल्यार तुम्ही पळय देवान बसयल्लें जोडूंक आमी पाव जाय जाल्यार सोंसणिकायेची सोंसणिकायची तुमकां आनीक गरज आनीकी आसा. सोंसणिकायची गरज आनीकी सोंसणीक जाया. सोंसणीक कर म्हाका सोंसणीक कर खालतो कर म्हाका खालतो कर सोंसणी कर म्हाका सोंसणी कर खालतो कर म्हाका खालतो कर. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान खंडीत तो तुज्या गरजां पावतलो जर तूं या हांव सोंसणिकायेन सोंसता जाल्यार. कित्याक जेजून सगळें सोंसलां सोंसणिकायेन. तर त्या जेजूची देख आमी घेवंक आसा की ना? आसा की ना? लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 22 ओळ 30 आनी 60 आनी 3 60 आनी 5 आमी आयकुया कशें जेजून सोंसणिकायेन सोंसलें पळया. लुकाचो शुभ वर्तमान लूक 23:63 to 65. जेजूचो पारोकन आसलेल्यांनी ताची केळकुळां केली आनी ताका मारलो. पळया केळकुळां केली ताका मारलो. ताच्या दोळ्याक उस्तर बांदून ताचे लागीं तांणी विचारले तुका मारलेलो कोण म्हूण प्रामाणिकपणान सांग पळया. सांग पळया तुका मारलेलो कोण म्हूण सांग पळया. तो मार नासात आनी तूं सांग पळया कोण म्हूण सांग पळया म्हणून सांगतात. आनी मुखार तांणी ते ताका अपमानाची हेर जायती उतरां उलयतले. हेर जायती उतरां ताका दिल्यार तो कांय उलयलो गी सोंसणिकायेन सोंसलें. कित्याक सोंसलें? आमकां जिवीत मेळच्या खातीर मात्र न्ही ताणें बापा सरशी आसच्या खातीर. पळय जेजूनी बापा सरशी आसून त्या बापाची महिमा ताणें दिवच्या खातीर. पळया मग ह्या खातीर इजाया 53:7 to 8 आमी आयकल्या थंयसरी आसा. पळया इजाया चॅप्टर 53:7 to 8. ताका निश्कुरायेन चलयलो निश्कुरायेन ताका चलयलो तरी तो खालतो जालो. पळया तरी तो खालतो जालो. ताणे आपले तोंड उगडले ना. मारूंक व्हरता तसले शेळये बरी लवून तासतल्या मुखार वो घुस रावतल्या बोकड्या बरी ताणे आपले तोंड उगडले ना. पळया जेजून आमी तें घडीत आतां तें मुखार आमी हाडलें आमकां कशें बघता मगाच्या तुवें आनी हांवें तर कितलें सोंसणीक जायचें. पळया तें घडीत तुज्या मुखार आनी म्हज्या मुखार येता आसतना वय मू ताणें तितलें सोंसलां जाल्यार पण आमी सोंसलां गी आमी कितें म्हणटा तूं एक दिला हांव 2 दिता न्ही गी. पळया मुखार कितें मुखार वास. ताचे जबरदस्ती केली फरमान मारले आनी ताका दवरून व्हेलो. पूण ताची गत कोणाक पडून गेली. कोणाक ताची गत पडून पळय इतलो तो वळवळटा ताका मारतात ती पिवडायतात हे सगळें करतात कोणाक पडून गेली. जी तेल्यांच्या देशांतलो ताका हुमटून काडलो. पळया मोगाच्या इतलें सगळें जाल्यार तो सोंसणिकायेन सोंसून रावता. आनी एक उतर आयकुया माथेवाच्या शुभ वर्तमान अवसर 20 आनी 6 67-68 मॅथ्यू 26:67-68 आमी आयकुया. उपरांत ताच्या तोंडार तांणी तिंपी उडयली आनी ताका मोठी मारल्यो आनी हेरांनी ताच्या तोंडार थापडां मारली. मारून मोले ए क्रिस्ता तुका मारलेलो कोण तो प्रावाद कर. ए क्रिस्ता तुका मारलेलो कोण म्हण म्हाका सांग. अशें ताचेर कितली केळकुळां करतले वय मू. मात्र न्हय त्या कुर्सार जोडले सोर लेगून पळय सोर लेगून म्हणटात तुका तूं बचाव कर आनी आमकांय बचाव कर म्हणटात. आनी ती वचून इशीन आसा उतरां इशीन तिशीन गेल्ले लोक सगळे खेळकुळां करतात ताची निंदा करतात अशें तिंपी उडयतात. हें सगळें केल्यार मोगाच्या भावा भयणो जेजू सोंसणिकायेन सगळें सोंसून व्हरता. आतां हें सगळें मेळ्ळां जेजून बरें केल्ल्या खातीर की जेजून वायट केल्ल्या खातीर. सगळ्यां कळीत आसा न्ही गे आमचें वर्तें भाग हें. तर जेजून सगळें बरें केलें पूण जेजूक मेळ्ळें कितें सगळें वायट वय मू. पूण सोंसणिकायेन सोंसलें गी ना. आनी आमी जाणाव जेजूक पळय बापाच्या उजव्याक वचून बसून बसला वय मू. आज अशें आमच्या जिवितांत इतलें आमकां जावचें ना पूण आमकां कितलें जाता तितलें आमकां मेळ्ळें जाल्यार ह्या सता खातीर आमी जियेत आसतना जायती उतरां आसात. कोण म्हजो पाटलाव करून कुशी व्हरता ताका जायते कश्ट मेळटले. सोंसणिकायेन सोंसता जाल्यार ताका इनाम आसतलें वय मू. अशें आमी सोंसूंक एक आमकां देख आसा की ना. मार्काच्या शुभ वर्तमान अवस्वर 14 ओळू 60 आनी 5 मार्क 14:65 जेजूची देख आमी घेवया. सगळ्यांनी ताका नाकारलो तरी पळया सोंसणिकायेन तो रावलो म्हणटा देवाचें उतर. पळय तेव्हा थोडे ताचे तिंपी उडोवंक लागले. ताच्या दोळ्यांक उस्तर बांदून आनी ताका मोठी मान
कोण म्हूण परकून आमकां सांग पळोवया म्हणटले. पण मोगाच्या बाबा इतलें सगळें जालां जाल्यार जेजू तोंड उक्तें करिना. खाली बापाच्या महिमे खातीर तो सगळें सोसून व्हरता. देखून त्यात त्या जिवितांत जिवच्या खातीर तुका म्हाका विसरून काडलां. जर आमकां विसरून काडलां जाल्यार आमकांय तें मेळटलें हें भाग. जर तर सोम्यान तुका विसरून काडलां, सोम्यान तुका विसरून काडलां म्हणलो बरवसो तुका आसा जाल्यार तुकाय ते कश्ट राखोन आसात खंयच्याय रितीन म्हणी. पूण त्या वेळार तुवें सोंसणीकान सोसूंक आसा. दुरसोंग ना म्हाका कित्याक ही पिडा, हांव मागण्याक येता म्हाका कित्याक खंत, म्हजें कितें वायट येता म्हाका कितें बरें जायना. तूं मागण्याक येना ताका बरें जाता, ताका संवसारान बरें जाता. पूण संवसारान तूं हांगा चिडकत आसतना तूं कश्ट जाता जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो हें क्रिस्तांव म्हणजे क्रिस्ताचें उतर तुजें थंय म्हजें थंय खरें जातलें. आमी क्रिस्ता खातीर सोंसतांव जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो आमकां एक बरवसो आसा. कोलोसे 3:12 पळया. कोलोसेकारांक बरोवन सांपाल सांगता आवाजवर 3:12. देवान विणसून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कळवलायेचे, दयालायेचे, दीनपणाचे, मोवालायेचे आनी सोंसणीकायेचे कालीज तुमकां आसूंक जाय. तुमचे थंय असलें आसा की म्हजे थंय आसा की हे म्हाका उतर तुमच्यात कळ्ळें. तपासणी करा, तुमच्या काळजाची तपासणी करा. वेळापत्री 40 आसा. आतां वाचताले वाचून काड. वेळापासून बूक आवाजवर 3:40. आमची सालेची तपासणी करी आनी परीक्षा करू. आनी वडो पळया कशें सांगलां परीक्षा आमकां मोगाची शिक्षा न्ही. लोक चिंता जावं परो ही मालतना एक निकून तूं खरमाया म्हाका सुमार सांगलां देखून तुजें पोट कातरलां म्हणलां हांव तें चिंतिना. आनी एक पटी येवन दी कशें वडो सांगलें कित्याक ही म्हजी परीक्षा. ह्या परीक्षेंत हांव पास जाता गी तुमी पास जातात गी. आमी संवसाराची जाल्यार तुका ती शिक्षा. जर आमी देवाची जाल्यार ताणें विसरून काडली परज आमी जाल्यार आमकां शिक्षा न्ही आमकां परीक्षा. जेजू कसले कश्ट मेळ्ळे मोगाच्या भावा भयण कितले कशे. एकलो पातकी आयलो जेजून सांगलें गी तूं वच तूं पातकी म्हाका आपण नाका. कोडाचे पिठांत रक्तस्राव तांकां त्या काळार आपडले कित्याक मनीस बसता म्हणटाले वय मू बसतात. पूण जेजू आपडले बसतले बरें काल आमी आयकलां वय मू आदल्या शिकून आमी आयकलां सकाळीं आयकलां कित्याक हरिबळ आयकता जेजू लागीं आयली कोडकारां बरी जाली रक्तस्रावाची स्त्री आपडली बरी जाली. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूची सोंसणीकाय आज आमी सोंसतांव जाल्यार हे कश्ट सगळे आमच्या बऱ्याक पडटले. पळय आतां लुकाच्या शुभ वर्तमान आवाजवर 20 आनी 1:16 तावन 19 आमी आयकुया. तुमी म्हजें म्हणल्या खातीर तुमकां जायतें आयकूंक मेळटलें मात तुमकां सोसूं मेळटलें. ह्या वेळार तुमी सोंसणीकाय तुमी दाखयतात तुमी म्हजे जातल्यात म्हणटा. आयकुया लूक 21:16-19. तुमचेच आवय बापय भाऊ भयणी आनी सैरी दैरी तुमकां पराधीन करतली आनी तुमचे मदल्या तोड्यांक जे विशीं मारयतली. तुमी म्हजे पाटलावदार देखून हरेक लोक तुमकां द्वेषितले. पळया मोगाच्या भाव हें उतार पळया. आमकां खंय घरांत भायर वचूची गरज आसा की तुज्याच घरा तुमच्या घरान जालां गी. आतां हांव सांगल्यार कितलें आसा म्हज्या घरान जालां हें घडीत कांय उणें ना जायतीं घडीत आसात. पूण केदना म्हज्या घरांत म्हज्या भावातान कितलें म्हाका वायट जालें तितलें हांवें देवाक अर्घा दिली सोम्या ताका बचाव कर ताका बचाव कर ताका बरो कर. जितलें हांव ताका बरो कर म्हणून गेलो तितलें ताणें देवान म्हाका बरें केलें. त्या खरगांतलें त्या वायटांतलें त्या सोऱ्याच्या त्या बुयेरांतलें ताणें म्हाका भायर काडलें. हांव त्या ल्हानपणांतल्यान आशा नासलो पण म्हाका आशा म्हजी तिरसूंक जायनासली. म्हाका एक म्हज्या जिवीत आशा आसली सोम्या वो सोरो म्हाका सोडी जाय. कितलो सोरो सोडी जाय म्हणटालो तितलो सोरो म्हज्या जिवितांत चड जालो. इतलो वयच उबारे पावुरलो त्या सोऱ्याच्या गुलामपणांत म्हाका येवंक जावना. ह्या थळार येत म्हणजे मोगाच्या भावा भयणो देवाचें उतर तें आयकून हांवें स्विकार केलें. आनी एकाच घडये त्या दीस हांवें एक निचो केल्लो त्याच दीस ना मुखार म्हाका सोरो आसा उठोवंक जायनासलें. कितलें पिवन वंकल्यार सकाळीं उठतना जायजेत म्हाका देखून केदाळ्या मुखार म्हज्या बायलेची सोंसणीकाय पळोवन हांव शिकलो मोगाच्या भावा भयणीनो. इतलें जालें एक दीस म्हाका परत्याक अशें कोणें सांगलें निंगी आतां तें उलयता हांव सोंसणीकायन आसा. म्हळ्यार अशें न्ही गरजे दिकेत आतां उलयना मन हेळोवचें न्ही आमी. पूण आज हांव सोंसणीकाय कित्याक एका काळार हांव तें सोंसणी म्हळ्यार अशें कशें साध्य मोगाच्या भावा भयणीनो कशें साध्य जालें हें.
आमच्या जिवितांत कितेंय जाल्यार भावान कोयते खाण गेल्ली आम्ही दांडो खाण गेल्लो भायर म्हणलें आळे आतां तो कोयत्यात आसा आमच्या गुरुवारे धाडच्या दीस म्हज्या बायलेक तुमकां एक गडीता तुमकां धरून हालोवं का तुमकां आमकां भुरग्यांक तितके तिशी न्ही जाल्यार हो काय आनंद कोणा म्हणून आमचे एक रात सगळी रात गुरुवारले बायल 7व्या म्हयन्याचे बायल गुड्यार हांवें ताणें दीस काडिल्ले 7व्या म्हयन्याक ताका दीस गुरुवार धाडच्या दीस आनी उपरांत दुसऱ्या दीस हप्त्यांत ते थंय आनी तांचे आनी म्हज्या भावान आनी कितें झगडे कर आनी कोणाचें कितें कितें जावन कितें कितें मार आनी कितें सगळें ह्या सगळ्यांतलें निवारलां खाली सोंसणीकाय जेजूचेर भरवसो दवरताय तर आमकां उडोवलें मेळकलां आमकां लांब लांब मागणी नाकात मोगाच्या भावा भयणीनो लांब लांब शर्माव आमकां नाकात तुजें खालतें जाल्लें काळीज तूं सोंसणीकाय तूं देवा मुखार सोम्या तुवें इतलें सोंसलें तर बरें कर तुवें सोंसलें तर हें आमचें जिवीत कांयच न्ही आनीक येवन दी सोम्या येवन दी हांव सोंसूंक तयार आसा तुजी परीक्षा म्हजी परीक्षा आनी कितें वाच लोकांच्या शुभ वर्तमास 20 आनी 1:16 जाली 17 वाच तुमचेच आवय बापय भाऊ भयणी आनी सैरी देरी तुमकां पराधीन करतली आनी तुमचे मदल्या थोड्यांक जे विशीं मारयतली तुमी म्हजे पाटलावदार देखून हर एकलो तुमकां द्वेषितलो तरी पूण तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून ओडोले त्या खानतारा सांगला तुळ घालतात न्ही कशें आले बाले बाले कशें बाले म्हणले हां आसून दे आतां खंतर वेळ ना वास तुमच्या माथ्याचे केस लेगून मेजून दवरल्यात नाच जावं सोना तुमची दीक सोसणी काय वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतेल्यात देखून मग अच्छा बाबा तुजो आनी म्हजो भरवसो कोणाचेर बाबाचो दवरला डॉक्टरांचेर गी म्हाकाच तर सांगल्लें आतां वेळ ना म्हाकाच तर सांगल्लें एका भयणीन पयले ती येताली हांगा मागण्याक मस्त वर्स मागीर सोंड पडलां कित्याक उडय मेळकलां आमकां इल्लें मेळटना मागीर तोय नाका वय नाका ताका सोदता आका धरता ताका सोदता मागीर काही येना मागीर ताका ता येत खंय येना मागीर उडय भावान बरें सांगलां आतां ती ना ता येता जाल्यार आमी विचारचें खंय गेल्या ना ती ताका ताका ती ना खंय गेल्या म्हणून गेल्ल्या कडेन खंय पळया मोगाच्या हांगा येता कितलें बरें आशिल्लें पूण मोगाच्या भाव कितें म्हणलें कितें म्हणलें 2000 दी एक पास्टार आसा न्ही सॉरी 2 लाख दी थंय तुका इतले लाख करसून 2 लाख दी बरो करता हांव सांगलें म्हज्या जेजून आमकां बरो करता न्ही ताणें आमकां बरें केलां हांगा साक्ष मुखार आसा तें लिजाबाई बसून आसा पळयलां आमच्या दोगांची दुयेंच्यानी म्हजें सगळी जिणी थंय पळयल्या ताणें कसली मनशां खंय गेली आनी आमकां फातक्यांक ताची वळखून ताची वळख धरून जेजूचो विश्वास दवर रावल्यांक ही आमकां शिक्षा न्ही ही आमची परीक्षा पास जालां गे ना तुमी पास जाल्यात ना कित्याक पास जालां जाणा गी पळया तुमकां सांगता कित्याक हांव पास जालो म्हळ्यार हांव मात न्ही तुमी पास जातल्यात अब्राहमन देವರು ನೀನೇನಯ್ಯ ಇಸಾಕ ದೇವರು ನೀನೇನಯ್ಯ ಯಾಕೋಬನ ದೇವರು ನೀನೇನಯ್ಯ ಇಂದು ನನ್ನ ದೇವರು ನೀನೇನಯ್ಯ ನನ್ನ ಕಷ್ಟಾಜಿತವು ಜೋಚಲ್ಪಟ್ಟರು ನನ್ನ ತಲೆ ಎತ್ತುವವನು ನೀನೇನಯ್ಯ ನೀನೇ ಸಾಕು ನನಗೆ ನೀನೇ ಸಾಕು ನನಗೆ ನೀನೇ ಸಾಕು ನೀನೇ ಸಾಕು ನೀನೇ ಸಾಕು ನನಗೆ ಫರೋಹನ ಸೈನ್ಯವು ಹಿಂದಟ್ಟಿದರು ಕೆಂಪು ಸಮುದ್ರವೇ ಅಡ್ಡ ನಿಂತರು ದಾರಿ ತೋರು ದೈವವು ನೀನಿರಲು ಕನನಿನ ಪಯಣಕ್ಕೆ ತಡೆಯಿಲ್ಲಯ್ಯ ಹಸಿರಿನ ಹುಲ್ಲಲಿ ತಂಗಿಸುವೆ ನೀ ಶುಭವು ಕೃಪೆಯು ನನ್ನ ಹಿಂಬಾಲಿಸುವವು ನೀನೇ ಸಾಕು ನನಗೆ ನೀನೇ ಸಾಕು ನನಗೆ ನೀನೇ ಸಾಕು ನೀನೇ ಸಾಕು ನೀನೇ ಸಾಕು ನನಗೆ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟರೆ ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ಏಸಯ್ಯ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ಏಸಯ್ಯ ನೀನೇ ಸಾಕು ನನಗೆ ನೀನೇ ಸಾಕು ನನಗೆ ನೀನೇ ಸಾಕು ನೀನೇ ಸಾಕು ನೀನೇ ಸಾಕು ನನಗೆ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟರೆ ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ कोणी दुसरो तस्सो सोमी सोडवणदार मोगाच्या भावा बिणू असलो बरोसो त्या विश्वासान ती सोशणीक हांवें आपणायल्या वरवीं आज तुमच्या मुखार उबो आसा आनी तुमी हांगा बसून आसात आज ताचेर एकल्याचेर मात विश्वास दवरतना मात्र मोगाच्या भावा बिणू पळय जेजून कसली आमकां देख दिल्या माथ्यावाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 5:30 आनी 9:40 आमी आयकुया पळय आनी एक आमी कितें सोशणीक काय कितें सांगता छट्ट घेता न्ही गी
एकल्याक आमी काणसोला वाजयता न्ही जेजू कितें म्हणटा जाणात गी जर कोणें तुज्या एका काणसोला मारल्यार तुवें गुवो न्हू हांगाय मार बाबा म्हणजे सांगात एक मेळ सर म्हळ्यार ना 4 मेला वस हांव येता अशें असली सोश्टी काय तुका म्हाका आसूंक जाय वास माते वासो शुभ वर्तमान आवाज स्वरे 5 वळ 30 आनी 9 तावन 2:30 पूण हांव तुमकां सांगता तुका वायट करतल्याक आड रावा नाका कोणी तुज्या उजव्या पोळ्यार थापड मारीत जाल्यार गुवून तुजो दावो पोलोय ताका दाखय कोणी तुज्या दगल्या खातीर तुजेर दावो मांडीत जाल्यार तुजो शेलोय ताका व्हरून सोड ताका आडय नाका कोणी अधिकारी तुका बॉल करून एक मैल सोलो पण एक मैल म्हाका तिका सोलो एक ती वाड हांगा उब्या रावचे नाळे हांगा वस रायटाक वस रायटाक भितर वस लेफ्टाक रायटाक परतून खंय मागीर तूं हांगाच येता तो मनीस अशें करचें न्ही ताच्या बदलाक या बाबा तुका हांव फायता म्हाका कोणी सांगल्यार अशेंच हांवें करचें काल एक खंयच्याय रितीन जावन दी कोणी म्हाका तिका एक एड्रेस सांगता ना बाबा तुका ये थंय तुका हांव फायता म्हणचें हांवें आतां पोर एकल्यार म्हाका फोन केलें अशी अशी गरज आसा म्हाका कडेन वचूंक आसा ना हांव येता ये तुका एड्रेस सांगून तुवें फोन करचें ना तुका हांव सोडटा ये आज अशें ही सोशणीकाय आनी कोणी अधिकारी तुका बॉल करून एक मैल सोलूंक करीत जाल्यार ताचे सांगता 2 मैलां वस हे 2 मैलां वस या एक काणसोला मारल्या आनी एक काणसोला म्हणजे कोणें सांगलां हें कोणें सांगलां अशें असली परिस्थिती येता नाही तुवें सोशणीकाय दाखयचें म्हण जेजू सांगता ते कंतार आसा न्ही अपनों को इस दुनिया में सब प्यार करते हैं दुश्मन को भी प्यार करना मसीहा सिखाते हैं एक गाल पर जो मारे चाटा 2 गाल भी देना ले जाए कोई 1 मील जब रंग 2 मील तुम साथ जाना एक गाल पर जो मारे चाटा 2 गाल भी देना ले जाए कोई 1 मील जब रंग 2 मील तुम साथ जाना अपनों को तो अपना सब कुछ सब लोग देते हैं गहरों पर भी सब कुछ लुटाना मसीहा सिखाते हैं अपनों को जैसे वैसे ही अपने पड़ोसी से प्यार करो तुम यीशु मरा तेरे पापों के खातिर ये विश्वास करो तुम अपनों को लोग यहाँ पर एक बार करते हैं ये खुदा पर विश्वास करना मसीहा सिखाते हैं सो मी कितें शिकयता आमी देवाचें कितें आयकलें एका पोल्याक मारल्यार आनी एक पोलो दाखय 1 मैल सोलोवन तुज्या सांगाता कोणी सांगल्यार ताच्या सांगाता 4 मैल आसल हांगात हांव दाखयनाका वाट इल्लो वेळ वस मुखार ही सोशणीकाय तुका म्हाका आसूंक जाय तिमोथेचें 2 पत्र अवस्वर 4:5 कश्टामध्ये अनवारामध्ये सोशणीकाय दाखया पूण तूं संगतींनी जागृत राव कश्टामध्ये सोशणीकाय दाखय सुवार्ता गाजोवंक वावूर तुजें मन्यारपण चलय पळय आनी सुवार्ता गाजो कश्टामध्ये आतां कश्ट आसा म्हणून सुवार्ता गाजोवची बंद करची की दूख आसा म्हणून कोत पसचें की ना ना ही सोशणीकाय तूं दाखयता तो तुका कुरपा दिता ताची दया तुका लाभता आमी हांगासर सकाळी इतलो वार हांव सकाळी एअरपोर्टार गेल्लो कसो आयला म्हणल्यार हांव कळना कसलो पावस शिरान हांव चिंतूंक पडलो भाव म्हजी भयण कशी येतली गी हांव गाडये भितर म्हाका इतलें 3 नंबर हांवें वायपर घालां जाल्यार रोड दिसना एअरपोर्टार वयर येताना हांव खंय आयला चिंतलें वयर अशें उदक रोडार येता हांवें चिंतलें म्हाका तें टँकराचो उडो आसा येयलो पूण व्हिडियो पडलेलो न्ही खंय अशें चलता कोणा चिंतून आनी एअरपोर्टा भितर सासांव घालूंक जागा ना इतलो लोक फ्लायटार रावला हांगा बेंगलोरेचो पुरो रोड बंद जाला न्ही शिराडी गाडी व्हडलो गुडो पडून पुरा कसलो गेला आतां लोक थंय रास पडला पूण मोगाच्या भावा भयणो उडो सकाळी सांगलें आमकां वेतन आमी मागता देवा कडेन सो आमी बरें पॉयंट पाव खरें पाटी आयल्या मागीर आमी अर्गां दिता दिता जाल्यार आमी बाकी सोशणीकायेन तूं सोंसताय वाज कितें वाचलें
पूण तूं संगतीने जागृत राव संगतीने जागृत राव कश्टामध्ये सोंसणीकाय दाखय सुवार्ता गाजोंक वावूर तुझे मुन्यारपण सले कोण्या मोगाच्या बावण असले ही सोसणी काय तू कोण पात्र सांगला फोटलो वय तू कसा वय उगत रावलो गी ना ही सोसणी काय सोसूंक जाय अरे एकल्या सांपाळ म्हणजे खांटो दोस्ता न्ही भितर आसा गे ना तुमकां आसा गी पूण कोण आयकता पळया तांच्या जिवितांत आयिल्ली अनवरां सगळीं पयस वतात मोगाच्या भावा भयणो हें स्विकार करा सोसणीकाय तुमी स्विकार करता जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो सौम्याची सोसणीकाय विशीं तुमकां दाखोवन आसा ह्या सोसणीकाय तुमी खालती मान घाल ती स्विकार करता जाल्यार तुमचें ती असली अजाप येतली हांगा पाद्र्या मागीर सांगची रावोंक पडटलें आनी हें नाका लिमीट करा म्हणून सांगचें पडटलें जाणान गी हांगा वयर तुमी तिका लिमीट करा पाद्र्या आनी दोगा तेका मात्र कितें येतो सर ये म्हणटलें न्ही जर ही सोसणीकाय तुमी देवाचें उतराक तुमी खालती मागतात तुमी सगळीं उठोवन देवाक साक्षी दिवचो वेळ येतलो जाणात गी आज आमकां कळी जायना तुमी चिंतात हे भाव कित्याक अशें सांगतात आमी सांगना मोगाच्या भावा म्हणून कोणेच ना जावन वचो त्या जिवीत जोडच्या खातीर पळया न्ही पेद्रूचें पयल्या पदा वचो 3:14 नीती पासत तुमकां कांय सोसूंक मेळ्ळा जाल्यार तुमी बागीस वाच देंवले तर वाच तांकां आयकोन समा आयकोन दी नीती पासून तुमकां कांय सोसूंक मेळत जाल्यार तुमी बागीस सय तांकां तुमी भिवचें नाका देखून मोगाच्या भाव तुमकां आमी कोणाक भिवचें नाका तुका पाद्रा म्हाका सांगलां आमी कोणा बेश्टाय ना या तुमी म्हाका भिवचें नाका म्हणून वय मू कोणाक भिये जाय कोणा मुखार आमी तरतर जाय सौम्याच्या देवाच्या उतरां मुखार तरतर सिराक 1:23 सोसणीक मनीस फावो तो वेळ येसर सगळें सोसून व्हरता सोसणीक मनीस ती सोसणीक आसा जाल्यार मात तो मनीस सोसून व्हरता नाजाल्यार ते सांगता सायब आसूं आमकां गेले आमी न्ही दी आमकां बरी घरा भायर सोडना न्हिदो हांगा म्हणलें न्ही दी आम येता आमी वय हां वाच सोसणीक मनीस फावो तो वेळ येसर सगळें सोंसता पळया हां सगळें सोंसता पूण शेवटी ताका संतोष मेळटा पळया हांवें केदाळे म्हणचें हे दीस सांगलें बायलेक हे दीस जाय म्हण ते नाटक केलो हांवें सकाळी उठोवना खंयच्या दीस हांगा आयतारा दीस आसता न्ही घालें वस्तिरीत आसता सकाळी घेवंक ना म्हाका पळया खाले करता पळया म्हणून येता गी पळयता म्हणून हांव गोल न्हिदलो येवंक वचना म्हाका जोर भूक लागली 7:30 जाली उठून आयलो मागीर काल सायबिणी गेला आसा म्हणून कळना न्ही आसल्यार गेल्यार एक आमी वेताना सांगून येताय कोणाक म्हळ्यार आमी सगळीं देव म्हळ्यार अर्थ कितें आमी सौम्या थंय घट्ट भद्र आसा म्हणल्या खातीर असली सोसणीकाय म्हणजे अर्थ कितें म्हळ्यार परत वाच ती वळ तितू वळ परत वाच सोसणीक मनीस फावो तो वेळ येसर सगळें सोंसता सगळें सोसून व्हरता मोगाच्या भावा भयणो फावो तो वेळ येता आसतना सगळें सोसून व्हरता पेद्रूचें पयलें पत्र वच 4:19 फर्स्ट लेटर ऑफ पीटर 4:19 वाच देखून देवाचे कुशे प्रकार कष्ट सोंसतेल्यांनी आपणाक ताचे अधीन करचे चड बरें ताचे अधीन म्हणजे सर्वेस्पराच्या अधीन सौम्याच्या अधीन करचे चड गरज कित्याक रचणार तो विश्वासी तो रचणार तो आमचो हर एकल्यांचो मोग करता आतां हें चिंतन नाका न्हिदल्यांचो मोग खरें ना पूण आमी आयकलां वय की न्ही बोऱ्यांचेरय पावस पडटा खोट्यांचेरय पावस पडटा न्हिदल्यांचेर उतार आसा निधनांतल्याक आसा पूण परिणाम मात्र दुसरो आशिर्वाद दुसरें देखून शांत रावचें म्हणटा किर्तन 40:6 वळदा शाम 46:10 शांत रावा हांव देव म्हूण वळखून घेया राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ पृथ्वीर सर्वश्रेष्ठ कोण्या मोगाचें शांत रावा जेन्ना तुमी शांत रावतात तेन्ना ताची खाकूळ मेळटा कित्याक आमकां तें स्विकार करूंक अवकाश मेळटा आमी उसांबळ जाल्यार जाता की देखून पळया मोण्यो 15:18 राग आसलो मनीस झगडीं सडयता वय मू हांवें तुमकां एक दाखलो दिलो म्हजो वय मू जेन्ना राग आसलो म्हणजे झगडें सडलें पूण आतां झगडें सडटा की आतां कितलें झगडें जावन दी आतां हांव शांत आमी आतां देवाचें उतर आयकून शांत वाच नाकार राग आसलेलो मनीस झगडीं सडयता पूण सोसणीक मनीस मानाभेद पयस करता कोण्या मोगाचें सोसणीक मनीस मानाभेद पयस करता सोसणीक मानाभेद म्हणजे कसलेंच थंयसर वायट ना उपदेशाक अवस्वर 7:8 गर्व वापरास सोसणीक हाय बरी म्हणटा पळय गर्व आमकां नाका खंयचोच गर्व नाका कित्याक आज आमी आसा फाल्यां धुळांनी माती वय मू
कित्याक आमकां घर ताच्या बदला हे सोशणीक काय आमी रावचें बरें वाच एके वस्तूच्या आरंभा प्रास तिसो शेवट बरो बरो गर्वा प्रास सोसणीकाय बरी पळया मोगाच्या बाबा जॉबाची सोशणीकाय आमी जाणा जाल्यार वयमू जॉबाचें सगळें गेलें जाल्यार जॉब कितें काय उसांबळ जालो की आयको ह्या जॉबाच्या बुकान आवसवर 1:20 पळया जॉबाचें बायल मरे आस्त बायल मागीर आस्त बोदीक पुरो आसलें पुरो वेता थंयसर बोकरे ताचे काले गोरवांनी पुरा लुटून व्हरतात कितें जाता पळय थंयसर आनी ताणें म्हणलें विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो विणगो हांव परतून वेतलो विणगो हांव कित्याक सर्वेस्परान दिलें सर्वेस्परान काडून व्हेलें ನೀನಿಲ್ದೆ ಬಾಳಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೆ ನೀ ಸಾಕು ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ 100 ವರ್ಷ ಈ ಜಗದಿ ಬಾಳಿದರೆ ಏನು ಒಂದು ದಿವಸ ನಿಮ್ ಜೊತೆಗೆ ಬಾಳೋದೆ ಮೇಲು ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಜೀವವೇ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ प्राणवे पळया न्ही तो नासतना आमी जिवंक शकना वयमू म्हळ्यार सोमी नासतना आमकां जिवंक जायना जाता की पूण ताची काकूट नासतना आमकां जिवंक जायना ताची ती सोशणीकाय आमकां येना जाल्यार आमकां जिवंक जायना देखून हें सगळें तें 9 आत्मीक फळां आसात पळय एका एक ती सगळ्यां सांगूंक जाय देखून हांवें ती शिकवण सुरू केली वयमू तुमकां कळीत आसा आत्म्याचीं फळां जेन्ना हें आत्म्याचें फळ कितें म्हूण सगळें आमी जाणा जाता आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां तो एक आशिर्वाद राखून आसा बापाच्या राजांत उजवाडाच्या राजांत बापाक अर्घ घालूचें बापा समोर रावचें भाग आमकां मेळटलें उरल्यांक मेळटा मेळना तें आमकां नाका पूण आमकां मेळचें जर आमी हें सत जाणा जाय पळया लुकाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्व 2:19 मोरयेची सोशणीकाय पळय एक अवकार सली वयमू सोशणीकाय सोसलें गिना स्विकार केलें गिना एक अवकार सली गर्भे जाल्या म्हळ्यार आतांच्या काळाक कितें जायत थंय दावत हांगा थंय तूं कोण रे बापाय म्हण सार सगळें जालें की हें आमच्या आतां सांगू मस्त दाखले आसले जिवे घडीत आसात पूण आतां सांगू वेळ जालो वास पूण मोरी ह्यो सहज संगती आपल्या काळजांत जागोवन दवरून त्यो आटयतली शेकी गवली आपणे आयकल्या आनी पळयल्या संगती पासून देवाची महिमा गाजय कोण्या मोगाच्या भाव सगळे तिणें काळजांत भागोवन दवरलें म्हळ्यार ती सोसूंक कुरपा कोणें दिली ताका तिका कोणें दिली त्याच सरस्वरा बापान देखून निर्गमन 14:14 तुमी शांत रावा सर्वेस्वर जुस्तलो पळया आज असली सोशणीकाय तुका म्हाका येवंक जाय आमी शांत जाय आमी उसांबळ जावचें नाका वास सर्वेस्पर तुमचे खातीर जुस्तलो तुमी शांत रावा पळया न्ही ते आनी एकलो आसा न्ही सिम्यांव तो राखून रावलो न्ही त्या उदारगतीची वाट पळोवन तो राखून रावल्लो आनी ताका मेळ्ळें की ना तें भाग लूक 2:25 तो मुखार आसा इल्लें वास तो त्या वेळार सिमियाव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमान जियेतलो नितीवंत आनी देवबिरांतीचो मनीस तो राखून रावल्लो ह्या सर्वेस्पराक हांव पळयतलो म्हूण खंडीत राखून रावल्लो आनी निमाणे 20 आनी 8 मुखार 20 आनी 9 म्हणसर वास तो वेळ ना त्या खातीर आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काळ तो देवालयांत आयिल्लो नियम शास्त्राची रीत पाळूंक जेजू बालकाक ताचे आवय बापय भितर हाडून आयलेल्या वेळार सिमियाव त्या बालकाक हातान घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणा लागलो सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान सोशणीकाय वाट राखो रावलो ताका पळोवचें भाग मेळ्ळें की ना आब्राम सोशणीकाय बसयल्लें ताका मेळ्ळें की ना कितल्या वर्सां उपरांत ताका मेळिल्लें 25 वर्सां उपरांत मेळ्ळें की ना पळया मोगाच्या भावा म्हणून आज आमी सोशणी आमकां थोडे भुरगे जाता आज आयलें आज व्हडलो भयणीन हांगा कसली बरी साथ दिली वय मू सगळें जालें सगळें टेस्ट जालें कांय येना पूण सोम्या मुखार संपूर्ण सोशणीकाय दाखयली मेळ्ळें की ना आमकां हें नाका फादर तुमी सांगलें न्ही रे या सांजेर जाता एका दिसान जाता सांजेर वचून फोन फादर सांगलें आयकल्लें तुमी अशें मेळना सोशणीकायची गरज आसा राखो रावचे रोमन 5:3-4 राखोन रावतना मेळटा मोगाच्या दानियेलान पळया न्ही की ते उतार आसा पळय तो जाणा आसलो जर सर्वेस्पराचें
हांव आराधना करता ताची स्तुती करता ताका महिमा दिता जाल्यार खंडीत जाल्यार म्हाका धरतले आनी शिवाचे दोलें घालतले म्हाका कळीत आसलें जाल्यार ताणें सोडलें गी तर ताणें सोडलें सोशणी काय ताका आशिल्लें की ना खंडीत पळय शाद्रक मेशक तांकां कळीत आशिल्लें उज्यांत घालता कळीत आशिल्लें सोशणीक तांणी रावले सोशणीक तांणी दाखयली जाल्यार त्या सोशणिकाचो फळ जावन ते लासून गेले की तांकां वर्तेले लासून गेले वय मू तुमी आयकलां दोलींत घाल्ल्या शिवाच्या दोलींत घाल्ले ताका कांय केलें गी उरल्या पुरा रोड घाल एकत्र आनी शिवानी ग्रासिलें गी ना तर सोशणिकाय सो इनाम आसा की ना वास वास तितलेंच न्ही आमच्या कश्टा अनवरांती आमी संतोष पावता कित्याक कश्ट अनवरां सोसणिकायेक वाट करता कश्ट अनवरां सोसणिकायेक वाट करता सोसणिकाय आमची तिरासन पारकूंक पावता आनी तिरासन आमच्या बरवशाचें मूळ जावन पळया मोगाच्या बरवशाचें मूळ जावन आसा तें सोसणीक पळय ह्या वरवीं पळया मोगाच्या भाव भयणो कित्याक कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र 13:4 1 Corinthians chapter 13:4 मोग सोसणी पळया मोग सोसणी आयकलें मू पळया देवाचे आमी एवढो सुरू आयकलें मागणें करतना आमी तो मोग त्या मोगान आमी भरतना बापाच्या पुताच्या पवित्र म्हणजे एकवटान आमी दोळ्यात दांपून आसा तो मोग कोण असो बापाचो मोग आनी संवसाराचो मोग दोळ्यात दामतना कितें जाता दरेचे उदक येता वणवता म्हणजे अर्थ कितें कश्ट येतात अनवर तुका नाश करता पूण ह्या सर्वेस्पराच्या मोगान तूं सोशणिकाय दाखयता तर जाल्यार मात्र ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಕಷ್ಟ ಸಂಕಟ ಬಂದಾಗ್ಯೂ ಸಂತೋಷದಿ ಹೋಗುವೆನು ನ ಶಿಲುಬೆಯನ್ನು ಹೊತ್ತು ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 1:16-17 आमी आयकुया पळया पावलान सोम्याची कशी देख घेतली पळया कसो तो सोशणिकाय ताणें सोम्याची सोशणिकाय स्वीकार केली तिमोथी बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 1:16-17 पूण म्हाका काकलूत लाबूंक कारण इतलेंच जेजू क्रिस्ताक म्हजे थंय आपणाची विशेष सोसणिकाय दाखोवन सो पयलो संदर्भ पळया विशेष सोशणिकाय दाखोवन सो पयलो संदर्भ ताका मेळ्ळो की ना आनी मुखार मेळचे पासून आनी ताचेर विश्वास दवरून ससनाचेर जिवीत जोडतेल्या सर्वांक हांव एक देख जावचे पासून पळया तो एक देख जावच्या पासून ससनाच्या रायाक अमर अद्रश आनी एकल्याच खऱ्या देवाक जाव मान आनी महिमा सदा सर्वदा आमेन आमेन म्हणा न्ही पळया तर कित्याक म्हाका छापा खंत कित्याक हुस्को कित्याक फिलिपिकारांक बरोवन सांपावल सांगता 4 वर्सो कसलोच खंत हुस्को धरिनाकात पळया आयकुया कसलोच खंत हुस्को धरिनाकात कसलोच खंत हुस्को धरिनाकात हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा पळया देखून सोशणिकायन मोगाच्या भाव भयणो देवाचें उतर आयकलां त्याच बरें जियोंक प्रयत्न करया आनी कित्याक ही सोशणिकायची वाट कोण जावन आसा जेजू जावन आसा आनी सोशणिकायचें इनाम कितें जावन आसा बापाच्या राजांत बापाक महिमा दिवंक ताचे सांगात अर्घ दिवंक ताचे सांगात संतोष भोगचें भाग आमकां मेळटलें हेंच भाग आमी सर्वांक देव भाव मागया बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.